सोगली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A14 पेज नंबर 7. Lan vorpad kancin gugdaru. Io mi sento mi magtelão Cedric Furtado देवाक 3 वाजता ताचे खातीर मागतना मागुया बेर्नाद आनी मरिया कार्डोजो 3 वाजता तशेंच इजाबेल आनी केनी तांचो बर्थडे मागुया तशेंच आर्कांश आनी थॉमस फुर्तादो 45वो काजाराचो दीस वरची मागूंक लायता सिबल आनी सेनिफा फेर्नांदेश हे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर एरिस्टो गोम्स जे खातीर मागतना मागुया रुजार लुसी आनी प्रिन्सी तशेंच एकलो माजोर्देचो सिर्विसे खातीर मागूंक लायता बारींची गोबायल 3 वाजता उपकार मेळ्ळेले खातीर चिंचोणची एक वस्तोरी जाणटी तिचो ट्रातामेंट चलता रिपोर्ट येवपाचो आसा बरो येवंक मागता एकली वस्तोरी आपल्या भावाक चिंचोणचो सिर्विसे खातीर मागूंक लायता आनीक एकली वस्तोरी आपल्या आवयचें ऑपरेशन दिमयेचें बरे भशेन जाल्ल्या खातीर आर्गां दिता द्रामापूरचें 8 वर्सांचें भुरगें आस्माचो आताक जाला पिडा आसा मागूंक लायता नुवेची एक फामील आख्खी फामिली कोवीड जाल्ली बरे भशेन कुरार जाल्ल्या खातीर उपकार आठयता आजोसीचो एकलो ताची पासपोर्ट ना जाल्ली पुलिशे वरवीं ती मेळ्ळेल्या खातीर उपकार आठयता आनी जायत्यांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां तांची तेसांवां घालून खेरीत भशेन तांचे खातीर मागुया बाबाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनीक पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसूं. आयचो विशय जेजूच्या कुडी रोगताचें घेवन बोल जिवितान उत्पन्न करुया बरें फळ. आयज बाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजेवांचो 6वो दीस आनी आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाचीक परब समोरमता. मोगाल बाबा भयणीनो, आयची परब देवा आनी मनशा मदें केल्लो एक करार म्हणल्यार तुटो नासतले गांठीन बांदलोलो संबंद. आदल्या करारान देव इस्रायल पोरचे लागीं मन सात मारून ताच्या रोगता वरवीं करार करता जाल्यार नव्या करारान जेजून आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं निमाण्या जेवणार आपल्या शिसांक उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान आपलेंच मांस रगत दिता आनी ह्या संस्कारा वरवीं तो सदांच आमचे मदें जियेता. सांत आमरोज अशें म्हणटालो, तूं जेजूची कूड शेवताय म्हणटोच तूं जेजूची कूड जाता. मिसाचे बेटे वरवीं 2 दिसा उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलता. आमचें आत्मीक जेवण तो जाता आनी आमकां पवित्रतायेन भरता. जेजूच्या ह्या देण्या खातीर आर्गां दितना आमकां अदीक पवित्र मिसाचे बेटेच्या मोगान वाडोवंक जेजूक शेवूंक आमची काळजां नितळ सांबाळूंक दुसऱ्यांक जेजूचे गोवाय आमी जावंक ह्या मिसान मागुया. आयज आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब समोरमता. फिस्ट ऑफ द मोस्ट होली बॉडी अँड ब्लड ऑफ क्रायस्ट आख्खो संवसार समोरमता आनी आमी सगल्यांनी
आमच्या पयल्या कोमुन्यांवा दिसा ह्या जेजूक आमी शेवला आनी आयज पासून ताका आमी शेवतांव. आमी ताचे भाशेन जावंक जाय. जें कितें आमी शेवतांव तशेंच आमी जातांव. भागवत आमरोजाचीं उतरां आमी आयकल्यान. आतांच अशें तर आमच्या जिवितान ह्याच जेजूक आमी शेवूंक, ह्याच जेजूक साक्रामेंतान आसलेले आमी आपुरबाय करूंक, ताचेर सोत मानूं जें भागवत आंतोनीन आपल्या जिवितान केलें. आनी होच जेजू ताच्या खांकेंत आयलो, ताचे उंटयेंत आयलो. आमचें जिवीत अशें करूंक मागुया. जायते फावट आमचो कोमुन्यांव घेवप, मिसाक येवप, इंग्लीश भाशेन आमी रुटीन म्हणटा, सदांचें कशें जालां. बरे भाशेन कोमुन्यांव आमी शेवूंक ना, आमची तयारी सारकी आमी करूंक ना. या आनी हेर साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. सोमया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करतांव. आमी तुका दिन वाचतांव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्या स्पुता, सोमया देवा, देवाचे शेलये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोमया जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणदारा, तुज्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक वशापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या यत्ना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरों. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागतांव जेजू, जो बापा सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेस आयलो आनी ताणें पोरचेक कोडीत केल्यो, सर्वेस्परान दिलेल्यो सगल्यो आज्ञा आनी हुकूम. पोरचेन एकाच ताळ्यान म्हणलें, सर्वेस्परान फर्मायलां तितलें आमी पाळटल्यांव. मोइसेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळाच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें थोड्या तारून इस्रायलांक सर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बोलिनाची शांतीचें योद करूंक लायलें. अर्दें रगत मोइसेसान तोस्तांत घालें आनी उरलोलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरचेन आयकोवचे खातीर तें वाचलें. आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्परान फर्मायलां तें सगलें आमी पाळटल्यांव, ताचें आमी आयकतल्यांव. उपरांत मोइसेसान रगत घेतलें आनी पोरचेचेर ताचो शिमोर मारून मोडलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कराराचें हें रगत. हो करार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वरदकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्यांव. सगळीं म्हणुया,
सर्वेस्पराचे नाव घेवन सोडवणेचे पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलों. जबाब: सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार तांच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा, तुजो चाकोर हांव, तुजे चाकोरणीचो पूत. म्हज्यो सांखळी तुवें तोडून उडयल्यात. जबाब: सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलों. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चलतलों. जबाब: सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक संपून तंबून तो भितर सरलो. हो तंबू मनशांनी ताणलोलो न्हय, म्हणजे हे रचनेचो न्हय. बोकड्यांचें वो पाडकुल्यांचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्नानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचें आनी पाडकुल्यांचें रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबर बश्टवलोल्यांचेर शितोडावून तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र कोत्तात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें ओदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळोंक बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलोलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्कर मोन्नादीक कर्तुबांतलें कितलें ओदीक शुद्ध करचें ना. ह्याच पासत तो नव्या कराराचो मोदेस्त. आदल्या कराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलोल्यांक भासायलोलें सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कराराचो मोदेस्त जावन आयलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, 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 जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. Sorvesporak, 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 सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतोमा. Moima tuka soumia.
फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हळें, तुजें पास्कांचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून जेजून तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कोळसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता त्या घराच्या दोनयांक म्हणात, म्हज्या शिसां बराबर हांवें पास्कांचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वस्रो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलेलो वस्रो दाखयतलो, थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलेलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हळें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी जेजून तांकां म्हळें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत, सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसर ह्या फुडें दाकांच्या फळांचें हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूं ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानये बोगाळ भाव भणिनो, एकलो गुरू साधू रानान सदांचे भाशेन एका झाडा मुळान बसून आपलें ध्यान, मेडिटेशन वो मागणें करपाक बसलोलो. आनी ते वाटेंतल्यान एक राजा आनी ताचे शिपाय शिकारेक भायर सरलेले. आनी वो गुरू, वो साधू ह्या झाडा मुळांत मागण्यांक बसला. तो पळयोवन राजा आपल्या घोड्या वयलो देंवलो आनी त्या साधूक नमस्कार केलो. आनी ताका दिसलें ताचो आशिर्वाद मागून घेतलो. आनी त्या साधूक, त्या भाग्यवंत मनशाक एक विनंती केली ह्या पातशायान, साधू महाराज, आयज तुवें आमगेर येवचो, म्हजे पालासीन म्हज्या घरा तुवें येवचो, म्हज्या घराचेर आशिर्वाद घालचो, अशें ताका विनंती केली. जशें तुमी आमकां केन्नाय पाद्री पळय जायत्या तेंपान मेळ्ळे म्हणटोच तुमी म्हणटा, फादर राव, जेवून वच, वो रात जाल्यार आयज राव. जायतीं जाणां तुमची आमी म्हणटा, आमचे पाद्री, आमचे फादर आमकां आमगेर आयले वो ते वाटेन पासार जाताले आपयता, यो, वो जेवून धाडटा वा रात थारोवन धाडटा. तसोच हो राजा ताका आपोवंक लागलो, विनंती केली. आनी गुरू पयलेच फावट ह्या साधूक कोण तरी आपयता आपणाक राजा, ताकाय तेचें उतर मोडूंक बरें दिसना जालें आनी तो ताच्या बराबर गेलो. रातीक जेवण खाण केलें आनी ताका एक बरो व्हडलो वस्रो, बरो व्हडलो एक रूम, पॉश रूम राजान ह्या साधूक दिलो, तो खोपीन रावपाचो. आनी ह्या रुमान सगळें ताणें पयलें सगळें भांगारूच उमकळटा, भांगाराच्यो वस्तू, वेगवेगळे भाशेचे हार, डिजायनी तांच्यो. आनी सकाळ जातोच ह्या साधूक दिसलें, हांवें एक ताच्या मनान गेली एक भांगाराची वस्त उमकळटा ती, आनी ताणें ती काडली आनी आपले पोतयेन घातली. ताका एक ओड कशी लागली त्या भांगाराची आनी ती एक वस्त काडली. इतल्यो वस्तू आसात, राजाक कांय कळचें ना. ती काडली आनी आपली पोतयेन घातली आनी सकाळीं उठून नास्तो करून तो भायर सरून गेलो. आनी आपल्या ते खोपींत आयल्या उपरांत ताका ताचें कुसियेंस खावूंक लागलें. हांवें केलां तें सारकें न्हय. हो राजा म्हजेर इतलो पातयेलो, म्हजो आशिर्वाद घेतलो, आपले पालासीचेर आशिर्वाद मागून घेतलो, जेवण म्हाका बरें दिलें, काय बरो रूम दिलो, आनी हांव ताची वस्त भांगाराची चोरून हाडल्या. हांवें खूब वायट केलें. ताका मागीर कुसियेंस खावूंक लागलें.
आनी मागीर ताच्या थोड्या वेळान ताच्या मनान आनीक एक विचार आयलो, कितें जालें, एक वस्त काडली जाल्यार राजा लागीं कितल्यो आसा, मागल्यार तो दिवपाचो, तो ना म्हणचो नासलो, हांवें हाडल्या ती एक कांय व्हडलें परवा ना, अशें ताच्या मनान मागीर दुसरो विचार आयलो. थोड्या वेळान ताका पत्तें ताचें कुसियेंस खावूंक लागलें, ना हांव एक वैरागी मनीस, हांवें सगळें सोडून दिलां, संवसाराची आस, वस्तूची आस, परत हांव तो व्हरोन तो दितलो राजाक आनी म्हजी चोरी केल्या ती हांव कबूल करतलो. आनी तो गेलो आनी राजाक ती खबर सांगली, राजा सायबा हांव सकाळीं वयताना तुज्या त्या रुमांतलो हांवें एक हो भांगाराची वस्त हांवें व्हेल्या. आनी हें ताका सांगल्या उपरांत राजाक तें सोतमानपाक कठीण गेलें, ताका सोतमानूंकूच जायना, हो भाग्यवंत मनीस आनी हें करतलो काम, तोय सोतमानपाक मातसो फाटीं फुडें जावंक लागलो. तेन्ना त्या भाग्यवंतान सांगलें, गुरून सादून सांगलें, ना राजा सायबा हो तुजोच हार, ही तुजीच वस्त भांगाराची, हांवें ती चोरल्या. आनी तेन्ना राजा म्हणूंक लागलो, आरे तूं व्हेल्यार कांय परवा ना, आसूं तुका एकाक मागलेली जाल्यार हांव 10 दिवपाचो. तेन्ना ताका सादवाक मातशें पत्तें बरें दिसलें, हांवूय तेंच चिंतालो, मागल्यार तो आनीक एकाक 100 दिवपाचो. राजाय तेंच सांगता. उलयता उलयता तरी ताका तें भितर खावूंक लागलें. तो म्हणून, ना राजा सायबा ही घे तुजी वस्त, हांव चल्लों. नाका नाका, राजान फोर्स केल्यार लेगून तो घेयना जालो आनी तो मागीर गेलो. राजाक मागीर परतो प्रश्न पडलो, इतलो भाग्यवंत मनीस, हो साधू, संवसाराची कसलीच आस ना जाल्यार कित्याक हें ताका घडलें, इतल्यो वस्तू आसल्यो त्यो भांगार चोरपाची आस, रातीं कितें जेवण दिलां ताचो जेवणाचो परिणाम बा कितें जाला काय, हांव वयतलों आनी म्हज्या कूक आसा, रांदपी आसा, ताका विचारतलो जेवण कितें केल्लें पळय तें खंयचें, कशें केल्लें. आनी ताणें वचून कुजनेराक आपल्या कूक आसा ताका विचारलें, आरे रातीं तुवें जेवण केल्लें, मागीर साधू आयिल्लो, मी बरें जेवलें हांव, बरें जाल्लें जेवण तुजें, तें खंयचें कशें केल्लें तुवें. आनी हें विचारतो तो कूक मातसो गडबडलो, निर्वोज जालो आनी म्हणूंक लागलो, राजा सायबा ते तांदूळ हाडलेले ते हांवें जेवण केलां ते शिपायांनी तुजे हाडलेले, त्या शिपायांक ते रानान मेवले कोण चोर, ते तांदूळ कोणाचे तरी चोरून घेवन भोंवताले आनी शिपायांक पळोवन तांणी पोटल्यो त्यो थंयच उडयल्यो आनी ते पळून गेले. आनी शिपायांनी हे त्या चोरांचे चोरलेले तांदूळ घरा हाडलेले, ते तांदूळ हांवें राती शिताक घातलेले. तेन्ना राजाच्या मनाचेर उजवाड पडलो, हो परिणाम जावन आसा त्या चोरयेच्या जेवणाचो. चोरयेचें जेवण जेवतोच त्या भाग्यवंत मनशाच्याय मनान काळजान हो चोरयेचो आवडो भितर रिगलो. जें कितें ताणें खाल्लेलें रातीं जेवण जेवलोलो तसोच तो वागूंक लागलो. आयच्या सुरवातेच्या उतरांतल्यान अशेंच आमी आयकलां, भाग्यवंत एका भाग्यवंताचें नांव आमरोस. भाग्यवंत आमरोस म्हणटालो, जें कितें आमी खाता तेंच आमी जाता. आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब आमी समरमता. आख्खो संवसार ह्या जेजून आपणाकूच आमकां दिला की आमी ताका शेवूं आनी ताचे भाशेन आमी जावूं. जाल्यां काय आमी आयज कितलीं वर्सां जालीं, आमी थोडीं जाणटे पिरायेर पावल्या, वर्सां बोलांडलीं, 7 वर्सांचे पिरायेर पयलेच फावट उमेदीन उर्बेन जे जेजूक घेतलोलो, आयज ती उर्बा आसा, ही स्वताची चाल जाल्या. आमचें जिवीत पळयलें जाल्यार खरेंच जेजूक शेवता तो परिणाम जाला काय आमच्या जिवितांत, तशें आमी वागता जियेता, वो आमची चाल दुसरीच. आमी जेजू भाशेन जावंक जाय आसलें. ह्या दिसांनी खंय लॉकडावन आसा, जायत्यो हॉटेलां आनी हें तें बार्रां, जायते बेबदे आयज बेजार जाल्यात. खंय सरकाराक हाका ताका गाळयो घालतात, ही तालेबंदी केल्ल्या खातीर. ही लॉकडावन आसा कितले दीस जाले सोरो ना. जल बिना मछली हिंदी भाशेन म्हणटात ते भाशेन, उदक नासलेली नुस्तें फोडटा ते भाशेन हे
सोरो नासतना हे बेबदे आयज फोडफोडूंक लागल्यात, सरकाराक हाका ताका गाळयो घालूंक लागल्यात. ही पिडा वाडल्यार चडल्यार जाता, पूण बार्रां कशे भाशेन उक्तीं करूंक जाय आनी हें आमकां पियोंक जाय. आनी हें पियेतोच मागीर उतरां खंयचीं पडटात ती आमी जाणो, गाळयो फोस्त्यो हे बेबदे खंय आयज गाळयो घालतात. सोरो पियेलो म्हणटकूच आनी बरीं उतरां येतलीं, नाका जाल्लींच उतरां येतलीं. झगडीं करपाचीं, लोकांक ओकमान करपाचीं, गाळयो फोस्त्यो करपाचीं, जें कितें आमी खाता पियेता तशेंच आमी जाता. जेजूक आमी बऱ्या मोनान काळजान आमी शेवता, जेजू भाशेन आमी जातले. Jesus feeds us not with ordinary bread but with his own body and blood. जेजू आमकां आपलेच कुडीन, बेश्टो उंडो न्हय, सादो उंडो न्हय, तो आपल्याच मांसा रोगतान तो आमकां पोशीत करता. द क्रिएटर हिमसेल्फ मेकिंग हिमसेल्फ as humble as a piece of bread, giving himself to us to be eaten. आपणाकूच शेवूंक हो आमचो रोसनार देव आमकां दिता. आनी हें सोत मानपाक कठीण, हार्ड टू बिलीव बट ट्रू, तें जावन आसा सोत. He comes to us so that he can be part of us. हो कोमुन्यांव घेतलो म्हणटकूच तो आमचे भितर येता, आमचोच एके भाशेन भाग जिविताचो तो जाता. आमी कितले जाण हें सोत मानता. राजाराम मोहन रॉय, फाउंडर ऑफ ब्रह्म समाज. ब्रह्म समाज हाचो इस्थापणार राजाराम मोहन रॉय, व्हड क्रांतिकारी समाज सुदारक. तो म्हणटालो, मेसिया Jesus of Nazareth, as the Bible says, is as holy as the bright light, as innocent as a lamb, of the eternal food of the soul, the Lord of truth. He is certainly the spiritual master and king of the Jews and other castes. काही बरी उतरां बावाडतान बोललेली. कोण सांगता? एक क्रिस्तांव न्हय पळय तो, राजाराम मोहन रॉय, इतिहासान नांव जोडलेलो व्हड समाज सुदारक. Jesus of Nazareth, Messiah, as the Bible says, is as holy as the bright light. एक प्रकाशित उजवाड कसो पवित्र, as innocent as a lamb, the eternal food of the soul. एक मेंढरो कसो सादो आनी ओत्मीक खाण ओत्म्याचें, इटर्नल फूड ऑफ द सोल. द लॉर्ड ऑफ ट्रूथ, ही सर्टनली द स्पिरिच्युअल मास्टर एंड किंग ऑफ द ज्यूज एंड अदर कास्ट्स. ताचीं उतरां. आयज आमचे मदें जायते आसात, मिसाक येतात, पूण जेजू वयर जाय तो तांकां थोड्यांक दुबावूय आसा. Even in the days of Jesus, many said, this teaching is difficult. जेजू म्हणटालो, हांवूच म्हजें मांस आनी रगत खावण आनी पिवण कशें तुमकां दितलो. माते जिवांचो शुभ वर्तमान भाग्यवत सवो हावेसूर आख्खो इस खबर ही शिकवण तांकां मानून घेवपाक. दे कूड नॉट डायजेस्ट दीस टिचींग. त्या खातीर ते म्हणटात, दीस टिचींग इज डिफिकल्ट. आनी सगळे जेजूक सोडून वयतात. न्ही आमच्यान हें सोत मानूंक जायना. वी कॅनॉट बिलीव दीस. फकत 12 जाण उत्तात. कोणाक तें लायक जायना, ते गेले. बट जीसस डीड नॉट बॅक ऑफ फ्रॉम हीज वर्ड्स. तो आपलीं उतरां फाटीं घेयना, हो लोक वयता म्हणून वचात. म्हजें शिकवण सोत जावन आसा. आनी जेजू अशें म्हणटा, जुआंवाचें शुभ वर्तमान भाग्यवंत जुआंवाचें शुभ वर्तमान 6 53 वर्स 1 आनी 3. Jesus said to them, I am telling you the truth. If you do not eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you will not have life in yourselves. म्हाका शेवल्या शिवाय, म्हजें रगत, म्हजें मांस शेवल्या शिवाय आनी रगत पियेल्या शिवाय
तुमचे भितर जिवीत तुमकां मेळचें ना. ही मेड इट क्लियर टू देम. आनी आतां आमकांय सांगता परत तेंच. Very truly, I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Yes, without the Eucharist, we will have no life. जेजू कोमुन्यांव नासतना आमकां जिवीत ना. मादर तेरेसा येमेन ह्या देशांत तांचो प्रेजिडेंट राष्ट्राध्यक्ष तिका आपोवंक लागलो. खंय आमंत्रण केलें, मादर तूं आमच्या गांवांत आपल्या देशांत येवची, तुज्या माद्रींक सिस्टरींक हाडची आनी ह्या कोड फुटलेल्यांची तुवें सेवा करची. तेन्ना मादर तेरेसान ताका ह्या प्रेजिडेंटाक जाबाब दिलो, आमी येता बरे भाशेन तुमच्या पिडेवंतांची कोड फुटलेल्यांची सेवा करपाक, पूण आमकां एक अट आसा, एक कंडिशन. ते म्हळ्यार आमकां आमच्या बरोबर एक पाद्री जाय मीस सांगपाक. इफ यू अलाव अ प्रिस्ट टू लिव इन येमेन, वी कॅन कम. अदरवायज वी कॅनॉट वर्क विदाउट द येवकरिस्ट. मादर तेरेसाची उतरां, आनी ती उतरां आयकतच ताणें म्हळें, तुका हांव परवानगी दितां, हाड पाद्री, तुमचें मीस कितें आसा तें करात. मादर तेरेसाची उतरां. जेजू नासतना, मीस नासतना आमच्यान काम करूंक जावचें ना. ट्रुली द येवकरिस्ट गिव्स अस द स्पिरिच्युअल स्ट्रेंथ टू लव एज जीसस लव्ड. शी वॉज गिवन परमिशन एंड द वर्क बिगेन. दिलें ताणें परमिशन. ह्या गांवांत पाद्रींक आनी हांकां सोंपेपणी परमिशन ना. फाटीं एका पाद्रीक जाणा आमी 1-2 वर्सां फाटीं किडनॅप केल्लो, अपहरण करून कितल्या तेंप ताका दवरलेलो, मागीर सोडलो. A Muslim imam who saw how lovingly and selflessly the sisters served the lepers said, I thought Jesus was only a prophet, but now I know that he is God. कोण सांगता? एक मुस्लीम इमाम. हांव जेजू म्हळ्यार बेश्टो एक प्रवादी म्हूण समजल्लो, आतां ह्या सिस्टरींचो वावर पयल्या उपरांत जेजू जावन आसा खरेंच देव. बोगाळ भावबणी न्हू, आयज हे परबे समयार आमचोय असलोच भावार्थ आमी करूंक गरज. कॉन्ड्रड हिल्टन हो 19व्या शेंकड्यांतलो एक व्हडलो गिरेस्त मनीस. ताची व्हडलीं 20-30-40 माळयांची व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां आसलीं. ताच्या आवयन ताका बरे भाशेन धर्मीक वातावरणान वाडयल्लो, देवाचो मोग दिल्लो आनी व्हडलो गिरेस्त तो जाल्लो. ताणें एक पुस्तक बरयलां, बी माय गॅस्ट म्हूण, म्हजो सोयरो जा, हें ताचें पुस्तक. ताची खबर अशी, ताचे दीस वयता वयता ताचें तें बिजनेस मातशें आलोंक लागलें. जायते मोडां ताच्या जिवितान आयलीं बिजनेसान, आनी ताका तें बिजनेसान चलना जालें सारकें. आनी ह्या वेळार ताचो भावार्थ घट आसलो, कोण तरी बरो मुखार सरलो बरो मनीस, आनी ताची ती सगलीं हॉटेलां ताणें घेतलीं. आनी हें पळोवन तो मातसो कडको कसो जाल्लो तो पळोवन ताचे बायलेन ताका सोडलो, डायवोर्स दिलो आनी गेली सोडून. आनी कोणा लागीं काजार जाली. हो आतां कोंता येना, ही इज युजलेस नाव. आनी ताणें आपलो भावार्थ सोडलो ना. ताका थोड्या दिसांनी पत्तें ताचें नशीब फुल्लें. आनी कोण तरी एक बायल ताका झा गेबोर नांवाची ही ओस्तोरी ताका हंगेरीची सांपडली. ती कोणाची डायवर्सी कशी, ताचे लागीं वळख जाली आनी तो सिवील बेश्टें काजार जालो. इगोर्जेन जावंक ना, पूण मिसाक वयतालो. सिवील काजार जाला पूण मिसाक वयतालो आनी ती ताच्या बराबर येताली. ती क्रिस्तांव न्हय. आनी मिसाक वयतोच ताका खाल्लेलें कशें जातालें. ही बायल आसा ती, हांव इगोर्जेन काजार जावंक ना, म्हणटकूच म्हज्यान कोमुन्यांव घेवंक जायना. तो कोमुन्यांव घेयनासलो, मिसाक वयतालो. कित्याक ती बायल आसा ती क्रिस्तांव जावंक सोदिना.
जा गेबोर. आनी जायते दीस हें ताकाच खावूंक कशें लागलें. आमी साग वयता कोमुन्यांव घेयना हें कितें. आनी ताणें एक निर्णय घेतलो, ना हे बायलेक म्हाका सोडची पडटली. कोर्टान तिका व्हेली, आपलें लिगल कितें आसा तें कॅन्सील केलें काजार कोर्टांतलें. आनी ताका तिचे जाय तो दुडो दिलो. तिका एक हॉटेल दिलें आनी आपूण जेजूच्या आल्तारार ह्या मेजार येवन जेवणाक बसलो. आनी ताची उतरां जावन आसात, म्हाका म्हज्या इगोर्जेच्या आल्तारार वचूंक आनी साहेब घेवंक व्हडलें भाग व्हडलें देणें. हीं ताचीं उतरां. ताका सोडली आनी कोमुन्यांव घेवचे खातीर हो ताणें साक्रिफीस केलो. हो ताचो मोग आपुरबाय कोमुन्यांव आसोलें. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या कोमुन्यांवान जेजूची जायतीं वचोऱ्यां विजमितां जाल्लीं आसात. जायते भाग्यवंत जायते मनीस फकत कोमुन्यांव शेवून वर्सांचीं वर्सां उरल्यात कांय खायनासतना. हें जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें वचाप. ही जावन आसा पदवी. आनी फाटीं तोरणाटो कार्लो आकुतीस आनी आख्खे जेजूच्यो मिलाग्री ह्या कोमुन्यांवान आसलेल्यो ताणें आख्ख्या संवसाराक मांडल्यात. आनी हो भुरगो आयज तोरणाटो भाग्यवंत जावंक पावलो. अशें तर ह्याच जेजूक ताचे परबे समयार कुडी रोगताचे आमी असली सापुरबाय करुया. ताचेर आमचो भावार्थ विस्वास आमी थीर करुया आनी ताका शेवून ताचे भाशेन जावूं आमी वावरुया. ये जेजू तूं ये, काळजांत म्हज्या तूं ये. गे म्हाका तूं गे, गोपान म्हाका तूं गे. ये जेजू तूं ये, काळजांत आमच्या तूं ये. गे आमकां तूं गे, गोपान आमकां तूं गे. ओतमी खाण तो आमचें जालोय, तुका आमकां दिलोय. ओतमीक पिवण आमचें जालोय, आमचे थंय एक वटलोय. ये जेजू तूं ये, काळजांत म्हज्या तूं ये. गे म्हाका तूं गे, गोपान म्हाका तूं गे. ये जेजू तूं ये, काळजांत आमच्या तूं ये. गे आमकां तूं गे, गोपांत आमकां तूं गे. संवसाराचो उजवाड तूं जालोय, तुका आमकां दिलोय. वाटसुरांक जिवीत तूं जालोय, स्वर्गी अनुभव दिलोय. ये जेजू तूं ये, काळजांत म्हज्या तूं ये. गे म्हाका तूं गे, गोपान म्हाका तूं गे. ये जेजू तूं ये, काळजांत आमच्या तूं ये. गे आमकां तूं गे, गोपांत आमकां तूं गे. ओय मोगाळ बाब जेजू, जितले पावट तूं आमच्या काळजांत येताय, आमच्या जिवितांत तूं एक रूप जा. आमचें जिवीत
तुजे भाशेन कोर सासणीक जिवितान अनुभवान आमकां बोर. आमेन. उबी रावून आमचो भावार्थ उचारुया. सत मानता देवाक, सोर्बोद्विदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कूस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर्बोद्विदार देवपाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आवडे ह्या वेळार दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या सगल्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मिसाचे बेटेक अती व्हडतो जागो आपल्या जिवितान दिवंक, तशेंच आपल्या पोजेच्याय काळजान मिसाची आपुरबाय करूंक शिकोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. चितले फावट आमी विसांत वांटो घेता तो उर्बेन आनी भावार्थान वांटो घेवंक, पवित्र कुमन्याव नितोल खालसा मनान शेवूंक आनी ताचो फोळ आमच्या जिवितान दाखोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. जेजू पवित्र संस्कारा वरवीं म्हणल्यार सांती साक्रामेंतान सदांच आमकां सांगात दिता, तर ताचे मुखार आमी आमचो वेळ सारूंक आनी जिवितांतले आव्हानांक फुडो करूंक आदार घेवंक शिकूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूट कर. बो मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या जेजूच्या देण्या खातीर तुका आमी दिन वासता वार्गां दिता. आपणाकूच आमकां आमची स्वाधीन करून आमच्या ओत्मीक खाण आपले मांस आनी रगत कशें ताणें दिल्ल्या खातीर ह्या भोव वर्त्या संस्कारा खातीर तुका आमी दिन वासता. आनी ह्या संस्काराचेर पवित्र संस्काराचेर आमी थीर भावार्थ विस्वास ठेवून तातूंत आटापलेलीं आसात तीं सगलीं देणी आमी घेवंक पावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C26 पेज नंबर 39. म्हज्या बापणीनो म्हजें तुमचें बळिदान सोर्बोद्विदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नागे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विसपूर्ण मानून घेवंक. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून
ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जाय त्या कोण्याचो एक उंडो आनी जाय त्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलोल्या आमा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. आमची काळ जावं बहार होया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणांक तो आमचो खरो याज्ञीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडच्या खातीर आपणाकूच पयलो बोडी जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोडी जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलेलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दोळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorves portu, sorgani sansar bolla, tuja बाबा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, गादीन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां वासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोडपोर गोटुया, तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणावरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोडपड्योंक फाव कर आमा सोमेस्तांची हांगासर हाजीर आसलेल्यांची मिसाची भेट भेटयतल्यांची आपली मागणी उबारल्यान तांची आनी मिसाची भेट आयज पयस तावन पळयतल्यांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये संगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना जें कितें आमी खाता तशेंच आमी जाता बागेवंत आमरोजाचीं उतरां आमी जेजूक शेवता जेजू भाशेन जावंक जाय आनी तेंच करपाक जेजू उंड्या सोऱ्या रुपान आमचे आजीर आसा सदांच मिसाचे भेटेंतल्यान आमच्या काळजांत येता कित्याक ताका जाय आमी ताचे भाशेन जाल्लीं ताचे भाशेन जियेल्लीं आमचें जिवीत अशेंच हो पयलो कोमुन्यांव पयलो दुसरो साक्रामेंत आमी घेतला तो बरे भाशेन आमी सांबाळूंक आनी ह्या जेजूक भावार्थान मोगान आपुरबायेन आमी शेवूंक आनी ताचे भाशेन आमचें जिवीत करूंक आनी एका दिसा हें राज आमी भोगूंक पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालमीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सोमयाची शांती सदां काळ तुमचेय सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली हो जेजू ह्या उंड्या रुपान येवन आपलेंच मांस जाता रगत जाता आनी आमच्या थंय एक जाता भावार्थान ताका शेवूं ताचे भाशेन जावंक आपयलीं सगळीं आमी सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कमुन्याच्या वेळार गीत गावया T18 पेज नंबर 57 Jesu, progas voi godam, modus sumit trucana, godvaici mautona, omrut sorgici calza,
तुका चाकून मोग जोडटा तुका पिवून तान वाडटा दुसरी आशा ना जाता मोगोर तुमची मोगा तुका चाकून मोग जोडटा तुका पिवून तान वाडटा दुसरी आशा ना जाता मोगोर तुमची मोगा जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोवें रावता आनी हांव ताचे सोवें रावतां म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थुया. बापा, सासणांक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक म्हळ्यार आमकां हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां व्हरत्या सुखाची सुफळखुणां जेजूचें अमोलीक खूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बासायलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणांक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचें सोबे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान ताचे भाशेन जावंक तुमकां धाडटा. देवाची वडपकार. भोव फळादीक मागणी भाग्यवंत आंतोनीक. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांत आंतोन भोगतां मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिले ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली नात. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चोडफोडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुत्तालें. दुखवलोल्यांक काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस्त नासली. भायर रावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पडून ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावोनेचो आसलें. ती रावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव तिमीर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करतां
कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज ह्या वेळार भाग्यवंत आंतोनीक फुड्यान घालुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक हें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सुरंगची आत्वेना पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर देवताय सा उस्त्र्यां भितर तूं सुद्दां आनी सुद्दां तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्योन बरे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदी तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवडेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Sa